या सुरगीच्या बापा आमी तुका अनेक फावटी दिनवासता जशें सकाळीं तुज्या आमच्या भयणाच्या तोंडानसून उलयलाय तसो आतांय पवित्र आत्म्या तूंच उलयतलो आनी तूंच आमकां शिकयतलो कित्याक तूं एक शिकोवणदार जेजू म्हणटा बापाशी वेतलो आनी तुमकां एक शरार्ती दितलो तो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी सगळें शिकयल्यार ते तुज्या मनान हाडटलो ह्या वक्तार पवित्र आत्म्या आमी जाणा तूं शिकोवंक तयार आसाय आनी आयज तूं शिकयतलो आनी जायत्या जाणांच्या प्रश्न आसा तेंचें उत्तर तूं दितलो आनी सगळ्यांक तुज्या उतराची समजणी घेवनूच सगळीं जाणां स्वतंत्र जातलीं आनी तुजे उतरान चलतलीं आनी तुज्या उतराकूच पयली सुवात दितली तसो तूं जियेलोय तसो आमकांय जिवोवंक जें बापान बरयलेलें आसा तें घेवन आमकां जिवोवपाक तूं शिकयताय सदांच आनी आमकां हें देवाचें उतर शिकयताय आमच्याच एग्जाम्पलांनी आनी आमच्याच गोवायकींनी कशें देवाचें उतर आमच्या जिवितान घेवन जिवोवंक जाय आनी तूं जिवन येयलाय तें सुबामपणाचें जिवीत कशें आमी जिवोवंक जाय तूं येदे वक्तार आमकां शिकयताय म्हणून बापा आमी तुका दिनवासता हें मागणें हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कोत्तां आमेन आमेन कालच्या एका कोण आसली सगळ्यांनी सांगलेलें म्हाका प्रश्न विचारलेलो तेन्ना सगळ्यांक समजलां न्हू सगळ्यांक समजलां न्हू आतां सांगया कितें शिकलेलीं आमी अंजिराच्या झाडाचेर कितें जालें अंजिराच्या झाडाक पयलीं कितें जाल्लें जेजू गेल्लो कित्याक एक आवडून भूक लागलेली म्हणून तें फळ खातले खावपाक ज्या झाडां पोंदा कित्याक केन्ना पानां आसता त्या झाडाक फळ आसूंकूच जाय न्हू गार्डन कोण करता तांकां खबर आसतली सारकी पानां आसता ताका झाडाक फळां आसूंकूच जाय न्हू पूण त्या झाडाक फळां नासलीं पानां कोणा पानां कोणा झाडाक आनी फळां दुसऱ्यांक न्हू आमी कोण पानां दिता तें झाड आमी पानां दिता तें झाड काय आमी फ्रूट दिता तें झाड जाल्यार आमीच आमकां क्वेश्चन करूंक जावो पानां सगळीं झाडाकूच जर हांव चिंत्तां म्हजी बायल म्हजी भुरगीं म्हजें काम पुरो शेजारी बरो ना जाल्यार म्हाका कित्याक पडलां हांव कोण जालीं झाड कसलें जालें पानाचें आनी आमी जर दुसऱ्यांचें चिंत्ता जाल्यार आमी फळां दितलीं मनशां जातलीं तें झाड जेन्ना पानांनीच भरलेलें तें जेजून कितें केलें ताका मोग केलो तेजो सिराप सोडलो म्हणल्यार जेजून मुटलें म्हणून आसा थंयसर तें झाड जेजू कडेन उलयलें तुका कांय मेळना फळां बरो खांग येयल्लो कितें तरी म्हटलें आसलें म्हणून जेजून ताका म्हटलें ह्या फुडें तुज्या झाडाचें फळ कोणूच खावंक पावचो ना म्हटलें न्हू आमी हांगा एक स्क्रिप्चर घेतलेली कोणची स्क्रिप्चर घेतलेली कोण सांगता हांगा ह्या पानांनी आमकां श्राप सोडटा पळय तेजे हेकाच आमी एक स्क्रिप्चर घेतलेली देवाचें उतर घेतलेलें कोण सांगता सगळ्यांनी म्हाका कवळें म्हणून आन्सर दिल्लो वन कॉरिंथीयन 9:16 बावान सारकें आन्सर दिलें पळोवया न्हू वाचून कळोंक जाय न्हू कितें बरयलेलें आसा तें तुमकां समजो नाका हांव कितें सांगता म्हाज्या एकांचें हांवूच म्हाज्या सोचे सांगूंक शकता न्हू पूण आमी चॅक करुया न्हू गरज आमी बायबल घेवन येवपाची कित्याक आमकां चॅक करूंक जाय हें देवाच्या उतरा प्रमाणे शिकयता काय भायलें शिकयता ओके हालेलुया शुभ वर्तमान परगडचें काम म्हळ्यार शुभ वर्तमान पोरगोडचें काम म्हटल्यार म्हाका ओडवेचें कारण न्हय
म्हाका व्हडवी कांयचें कारण न्हू हें. तें देवान म्हजेर घाल्लो एक कायदो. तें देवान म्हजेर एक मारलेलो एक शिक्को, एक कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार तें हांव पोरगोट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजें कोटा. एके कडेन श्राप म्हणटा म्हजो. इंग्लिशीन सांगता कस्ट इफ यू नॉट प्रीच द गॉस्पेल. हां, श्राप. कित्याक आमी तो देवाचें उतर पोरगोटिना जाल्यार आमी ती पानान भरलेलें झाड. आनी जेजून कितें केलें पोनान भरलेल्या झाडाक? आमी कोण? हें शिक्को. आमकां हें देवाचें उतर एक आमचें काम. व्हडवी कांय न्हू. आनी हांव जेजूक कांय करिना. 9:16 हांव हें म्हजें काम. हें म्हजें काम. देवाचें उतर पडपाचें म्हजें काम. तशें जोण एकल्यांचें काम हें. व्हडवी कांय न्हू. हांव परगोडटां देवाचें उतर. हांव देवाचें उतर हांगा परगोडटा. ही व्हडवी कांय न्हू. हें म्हजें काम. हांवें करूंकूच जाय हें काम. नाजाल्यार करिना जाल्यार आमचेर कोटा म्हणजे श्राप. खूब भाशेन आमी देवाचें उतर परगोटूं शकता न्हू. आमची गोवायकीत हांव स्टार्टींग म्हजे गोवायकीत सांगताली. अशें सांगूंक नासलें हांव जॉन्डिसाची हील जाल्या म्हणून तीच सांगताली. पळय दोतोरान म्हाका सांगलेलें हांव बरी जावची ना म्हणून. पळय जेजू कडेन गेली आनी बरी जाली हेंच सांगताली. आनी तांकां खंय वयताली ते प्रेयर सर्विसीक घेवन वयताली. कोण पोटा वयताली. कितल्या जाणांक घेवन वयताली? 30-40 जाणांक बसून घेवन वयताली. प्रॉब्लम कितले येताले ट्रेनीन. पूण देवाचें उतर परगोटपाचें काम म्हजें हें. कशें परगोटपाचें तें आमकां खबर. पवित्र आत्मा आमकां शिकयता. ते बुकलेट वाटूं येता वायट बुकलेट्स. ते सगळें बायबलांची कोटेशनां आसा. हांव जाण आसा उस्क्या खोतीचें मागणें. हांव जाण आसा जेजू क्रिस्ताची कूड. सैतानाक दुयेंसाक तें आमी दिवं येता. हांव तेन्ना स्टार्टींग जेसेल आमी जॉयन जाल्ली तेन्ना थँक्यू जिजस. जेसेल आमी जॉयन जाली तेन्ना हांव ते बुकलेटीच वाचताली आनी सांगताली तुमी वाचात ह्यो. सकाळीं 10 वरां एक कायदो खबर दिताले. पूण कायदो देवाक ना. पूण आमी तेन्ना देवाचें उतर आयकता न्हू तेन्ना कितें जाता आमचें? देवाचें उतर आयकता तेन्ना भावार्थ येता. भावार्थ येयलो म्हणटकूच आमच्या भितर भिरांत दुबाव आसा तें कितें जाता? पयस वयता. ताका लागून आमी देवाचें उतर उलोवंक जाय. हें देवाचें उतर उलोवन म्हज्या जिवितान काम जालें अशें न्हू. हें देवाचें उतर उलोवन म्हाज्या भितर भावार्थ उत्पन्न जालो आनी त्या भावार्था वरवीं म्हाजी फॅमिली म्हाजो घोव बरो जालो. कळ्ळें? कशें आमी देवाचें उतर उलयलें न्हू. उलोवन भावार्थ येयलो भितर आनी भिरान सगळी भायर दुबाव भायर सरलो आनी त्याच भावार्था वरवीं हांव बरी जाली. कळ्ळें? तें आमी शिकयतालीं. तें उलोवंक लायतालीं. आमी खूब रिजल्ट म्हणजे खूब आन्सर आमकां मेळटालो. खरेंच लोक टॅस्टिमनी दितालो. ते एकूच बुकलेट्स एक 2 टॅस्टिमनी सांगता हांव तुमकां. ते बुकलेटीचे एकदां हांव म्हज्या मम्माच्या घरा गेल्ली आनी हांव वयतालीं केन्ना केन्ना आनी हांव कोणी ती शेजाऱ्या येयली म्हणटकूच हांव म्हजी घोवायकी सांगताली जेजून कितें केलां तें म्हाजें. आनी तेंची सगळी जावं येतालें. एकलीच जाव उरलेली ती म्हाका मेळोंक नासली केन्नाच. आनी तिच्याच लायफान प्रॉब्लम आसले. जरी ती रिलेटीव करून काजार जाल्ली लग्न जाल्ली पूण तेंच्या घरा भायर ती म्हणटा लग्न कसलें तें म्हाका खबरूच ना. 8 वर्सां जालीं झगडी झगडी झगडी. भुरगीं जालीं तरी झगडी. कांय सूख अशें आपणें केन्ना पळोवंक ना. आनी ती तशी आसली. ती प्रॉब्लमान आसली आनी तिका सांगलें तेंच्या घरान दिसता सांगलें हांव येयल्या. आतां म्हणटा ती आपूण तुका मेळोंक कशी येतली. जॉयंट फॅमिली न्हू तांकां सांगचें पडटा घोवां सासू मांयक खंय वयचें पडटा खंय गेलें जाल्यार. आतां म्हणटा कितें सांगतली. त्या टायमाचेर ब्रूट आसलें न्हू कॉयन बॉक्स घालपाचें आनी उलोवपाचें फोनार. कोण उलोवंक ना अशें तितून कॉयन घातलें म्हणटकूच नंबर डायल केलो म्हणून तें आसलें तेंच्या आमच्या घराच्या फुडें आसलें मामाल्या. आतां तांकां ती घरान कितें सांगूंक येयलें पयशे घेतले. हांव मातशें भावाक काय भयणीक कितें फोन करता म्हणून येयलें आनी म्हाका सांगूंक लागलें तूं म्हणलें आपणाक आपूण आयज सकाळीं उठल्या ती जेजू वांगडा झगडोन येयल्या. कित्याक हांव येता मेळना तांकां मेळटा. आतां हांव नकळो आनी
जेन्ना ते म्हजे कडेन उलयतना हांवें ताका सांगलें राव हांवें कितें तरी हाडलां पूण तेजी झेरॉक्स मारून तुका दिवंक जाय. ताका एक्सप्लेन केलें जेजूची खबर कोणाचे 2 घोवायकी सांगलें तें सारकें आबूज जालें. हांव गेल्ली फक्त म्हाका कोणाचो तरी रिक्वेस्ट आसलो. एक सिस्टर जावन गेल्ली भयण सिस्टर नन तिचें जावपाचें कन्फर्मेशन जावच्या पयलीं तिका घरा येवचें पडलें कित्याक तिची हावय पडली आनी पांय मोडलो. मागीर तेजे सिस्टर जावंक पावना न्हू कन्फर्मेशन जायना जाल्यार ना न्हू आनीक चान्स ना दिसता. ती कित्याक ती परती वचोंक ना. ती मिसाक गेले जाल्यार लोक तिका कितें कितें म्हणपाक लागलो. आवय न्हू म्हणटा आपणाची आपूण कशी रावतली. ते येयला म्हणून सगळो लोक कितें कितें म्हणटा म्हणून ते डिप्रेशनान गेल्ले. आनी म्हजे कजन शॉपार कामाक आसताले तेजे वांगडा ते केन्ना येताले ते सांगपाक लागले तेणी विचारलें ते फ्रेंडांक तेच्या ते कशें आहा तो डिप्रेशनान आहात म्हणजे डिप्रेशन न्हू ते भायरूच सरना घरांतले. ताका लोक कितें कितें म्हणटा म्हणून ते भायरूच सरना. आनी ताका लागून हांव एक्चुली मामागेर गेल्ली. मम्मीक घेतलें आनी हांव तिंगेर येयली जेवन बी. आतां ही भयण बूक दिता हांगलें तिका न्हू हांवें झेरॉक्स मारून ती कितल्या वरां येवची ती पेज घेवपाक. पूण हांव मार्केटानूच तें घर थंय गेल्ली झेरॉक्स मारून येताना म्हणलें झेरॉक्स मारून. ती भयणीक हांवें कांयच शिकोवंक ना. एकूच लायन दिली तिका हांवें जर्माया 29:11. हय देवा कडेन आमची फक्त देवा कडेन आमची येवजण आहा. खंयच्याच मनशा कडेन आमची येवजण ना. आसा आमी वयता मनशा कडेन डॉक्टरा कडेन वयता पूण डॉक्टरा कडेन येवजण आहा आमची. डॉक्टरा कडेन आमचें क्युअर जाता दुयेंस म्हाजेंच सांग नासलें हांव तुमचें नको म्हाकाच सांगलेलें लायफ टायम म्हणून. आं आमची कोणा कडेन येवजण ना फक्त देवा कडेन येवजण आसा. भाव आसता 29:11 जर्मया. प्लीज गॉड. सर्वेस्पर अशें म्हणटा सर्वेस्वर अशें म्हणटा तुमचे विशीं म्हज्या मनान तुमचे विशयी म्हज्या मनान आसा ती येवजण आसा ती येवजण हांव जाणो. हांव जाणा. ती येवजण म्हणल्यार ती येवजण म्हटल्यार शांती दिवपाची शांती दिवपाची नोस हाडपाचें न्हय. नोस हाडपाचे न्हय. ही येवजण तुमकां ती येवजण तुमकां बरवशान भरलेलो बरवाशान बळ्ळलो बरो फुडार सांबाळून दवरता. बरो फुडार सांबाळून दवरता. आतां ताका कितें सांगलें ही जी तुका येवजण नाश करता ती देवाची येवजण न्हू. तूं घरान बसप भायर सरप ही देवाची भायर सरना नासतना रावता ही देवाची येवजण. हां ही नोश करपाची येवजण. देव ऑलरेडी सांगता आपणा कडेन तुजो प्लान आसा बरो फुडार आसा बरी येवजण आसा नोश करपाचें न्हू. तूं ह्या घरान बसून कितें करताय तुजे कडेन बरे टॅलंट्स आसा तूं बरें शिकलाय सिस्टर तुजे कडेन आसतलें कितें तरी देवाचें उतर शिकय भुरग्यांक. लोकांचें कित्याक घेवन बसता. जेजूकूय कितें कितें म्हटलां न्हू जेजून सोडलें आपणाचें काम मिशन अर्द्याक सोडलें आनी गेलो. ताका कितें कितें म्हणूंक ना. जेजूची कोणी बरो जेजू बरो बरो म्हटला कोणी सगळ्यांनी तेजे केन्ना केला न्हू जेजूक तशें आमकांय करतले तर आमी घेवन बसोंक जायना. आनी ताका हांव सांगतालें न्हू हांव टेस्टिमनी सांगलें म्हणटकूच म्हाका नवीन करप ना. तूं हांव खंय वयता तें प्रेयर सर्विसाक यो. ताका बूक दिलो जर्माया 29 सदांच वाच जाता तितलें हें करून आनी एका संडे ते न्यू क्रिएशनान येयले. न्यू क्रिएशनान येयल्यान पवित्र आत्मो जाणा न्हू कोणा कडेन केन्ना कितें उलोवंक जाय तो तेणी ब्रदर एल्डेराची टेस्टिमनी आयकली. तेन्नाच तेच दिसा तेणी आपूण पाद्री जावंक गेल्लो. कित्याक लागून तो परत येयलो मागीर तो काजार जालो. ते तेणी आपणाची स्टोरी ताका सांगिना फुडें ते कित्याक ते न्हू हें सिस्टर जावंक गेल्ले न्हू नन ताका ते येयले घरा कडेन म्हाका फोन मारलो आपणाक म्हणलें खूब म्हणजे अंडरस्टँडींग देवाच्या उतराची समजणी मेळ्ळी आनी ते दुतोवन शिकोवंक चर्चीन जॉयन जाले फादरी कडेन.
आनी एक दीस म्हणटा आपणाक ओल्ड गोवा तांकां मिटींग आसलें दुतोन शिकयता पळय तांकां. थंयसर एक चलो मेळ्ळो. देवाचो फ्युचर कितें आसलो, देवाचें येवजण कितें आसलें, बरी येवजण न्हू, बरी येवजण. थंय ताका चलो मेळ्ळो आनी ते काजार जाले. म्हाजो म्हणल्यार नंबर सांगलो ओके म्हाका आमकां कितें देवाची वळख घेवन देवाच्या उतरान सुटका मेवळी तें आमचें. म्हाका सांगूंक जाय तें म्हाका तें पडलेलें ना. तूं बरें जालें, देवाची येवजण तुज्या जिवितान दिश्टी पडली, तेंच व्हडलें देणें आमकां. तें बीन म्हाका कालांगूट ते काजार जालें आनी हांव मार्केटान गेल्ली. म्हाका येवन फाटल्यान अशें वोट धरलें. हांवें म्हटलें तूं म्हाका आजुनूय वळखता. हांव जल्मान तुका आनी जेजूक केन्नाच विसरचें ना. हांव ताका म्हणूंक सोदतालें म्हाका न्हू जेजूक, तेणें म्हटलें जेजूकूय म्हणून हांव ओगी रावलें. म्हणजे कितें आमी स्टेप आवट करूंक जाय. कित्याक आमचें शिक्को मारला देवाचें उतर परगटू घरा बसोन रावोन. आनी हांव घरा कडेच मागणें करता न्हू, हांव कोणा कडेन दोगां कडेन उलयता न्हू पुरो म्हणिना आमी जर अशी स्टेप आवट करिना, एक आमचें पावल घेयना फुडें कोणाचे प्रॉब्लम सॉल्व करपाक, जाल्यार कितें फायदो न्हू आमचो. शिक्को मारलेलो देवान. कित्याक तेणें मागीर सांगलें हांव नोको म्हाजें लायफ तूं त्या दिसा तर आमगेर येवंक नासलें जाल्यार दुसरे दिसा जीव दितलें आसलें हांव पळोवन. हांव नोको म्हाजें लायफ खंय पावतलें आसलें. हांवें म्हणलें तुज्या आवयक लागून तूं परतें येयल्लें मुगो. आवय म्हाजी बरी जाल्ली. कितले आत्मे आमचेशी आसा काय, आमच्या भितर देवान घातलेले आसा न्हू. जर जण एकल्याक लेबरर आसा, वावराडी आसा. एक फावटी हांव तुमचो शिकयले बसून हांव तुमचो वावराडी जावं शकना. म्हणजे म्हाजे दुसरे आतां एक सिस्टर आनीश आयले, कोणाचो तरी तो वावराडी आसा म्हणून ती. तशेंच आमी जण एकलीच वावराडी जावं शकना. कोण कोण वावराडी आसा. हांव म्हज्या घोवाचे वावराडी जावं शकना. तो म्हाजें आयकना न्हू. तेजो कोण तरी लेबरर आसा. आमी देवाक सांगूंक जाय तेजो लेबरर हाडून तेज्या जिवितान घाल. एक वावराडी कोण हाडला तो तेज्या जिवितान घाल चेंज जावपाक. एकदां आमचे फॅमिली आमचे आयकता ना, कित्याक आमी तेंचो लेबरर न्हू, परफेक्ट लेबरर आमी न्हू. कळ्ळें. मागीर ती भयणीक जेरस मारून दिलो हांवें आनी तिका सांगलें घोवाचें नांव घे आनी तूं म्हूण तुका जाय तितलें खब. जॉयंट फॅमिली खंयच्याय टायमार प्रे करूंक जायनासलें. घोव म्हणटा भायर सरलो, दाराक धांपलें आनी अशें मागताली ना उलयताली देवाचें उतर. मागतालें आनी उलोवपाक डिफरंट आसा. अशें उलयतालें आपूण देवाचेर उतर तेज्या बद्दल. जेन्ना आमी एका म्हयनो जावंक नासलो परत गेल्ली तेन्ना ते म्हाका म्हणूंक लागले 80% म्हाजो घोव चेंज जाला. कशें देवाचें उतर परगटलें तें बरयल्ल्या उतराचेर. आमी खूब जाणां म्हणटा म्हाका देवाचें उतर कळना कितें म्हूण परगटूं. आमी कितें शिकता तें वचोन दुसऱ्यांक सांगूं येता, तेंय देवाचें उतर परगटप जालें. कळटा न्हू. आमी देवाचें उतर कशें परगटूंक जाय. आमच्या जिविताची गोवायकी आमी सांगूंक जाय. म्हाजें जिवीत आनी चड करून न्हू जेन्ना गोवायकी सांगता तेन्ना लोक चेंज जाता. हांव फोंड्या रिटेट आसलो न्हू, थंयसर न्हू एक भाव, तोय भाव आमी घरान परगटतालीं आमी देवाचें उतर. आनी त्या घरान तो येयल्लो, एका घरान देवाचें उतर दितालीं. त्या घरान ताका देवाचें उतर जें पवित्र आत्मा उलयता न्हू आमच्या तोंडानसून तें ताका खूब बरेपणान पावलें. वायटानसून बरो चलो तो भाव फोंड्या आनीक कोणाक घेवन येयल्लो. आतां जर आमी म्हणीत घरान आनी हांव दोगां तिगांक परगटूंक वचोन हांवेंच जर म्हटलेलो तो भाव येतलो आसलो, तो भाव दुसऱ्यांक ब्लेसींग जातलो आसलो, आमी आमचें कम्फर्ट सोडून भायर वचपाकूच जाय.
हांव तेन्ना देवाचें उतर परगटताली. एक भयण, ती भयण आसली फाटल्यान आहा ती, ती म्हणूंक लागली, आपण खूब जाणांक सांगलें आमच्या आवयच्या घरान येवन देवाचें उतर परगटू म्हणून. हांवें म्हटलें ओके, तुका कोण स्पेशल प्रिचर जावो? हांवें ताका डायरेक्ट विचारलें, कित्याक स्पेशल प्रिचर जाल्यार हांव येयना. स्पेशल प्रिचर जावं तुका? ना म्हणूंक लागलें, आपणाक देवाचें उतर जाय. आपणाक देवाचें उतर परगटूंक जाय म्हाज्या आवयच्या घरा. चला म्हटलें आमी येता, आमी फ्री आहा. कित्याक काम न्हू म्हाजें तें, म्हाजें काम म्हाका वचोंकूच जाय जर ती आपयता जाल्यार. पूण आमचे खूब रूल आसले आमचे त्या टायमार. हांव जाणा आसलें म्हाजें काम म्हणून न्हू देवाचें उतर परगटपाचें रुल्स आसले. 10 जाणांक एका घरान तर 10 जाणां जावंक जाय. हांवें म्हटलें हांवें तांकां सांगूंकूच ना, कोणाकूच सांगूंक ना हांव देवाचें उतर परगटूंक वयता म्हणून. कितलीं जाणां येता ती सांगिनासलीं. कित्याक काम न्हू म्हजें हें, हांव बंद करूं शकता. म्हाका परगटपाचें, मागीर हांव परगटूंक देवाचें उतर हालदो ना तेच्या. आमी वयता विकान. आतां समजचें आमचें रिट्रीट जाता आनी मागीर आमी विकान वचपाक एक दीस चुकता. एक आठवडो जावन दुसऱ्या आठवड्याक वयताच. पूण प्रीच देवाचें उतरूच जाता आनी येता थंयसर. लोक जायतीं जाणां सांगता, तुमी येवन तुमच्या तोंडानसून देवाचें उतर आयकून आमचें जिवीत कितलें बदल्लां. घराब्यान जी झगडी जाताली ती कितली शांतीन पावलेली आसा. बरें दिसता न्हू हें आयकून, उर्बा येता. तशेंच देवाचें उतर आमी परगटूंक जाय. आमी पळोवपाक जायना मनीस कितले येता ते. बायबलान आमी नकळ कोण पेद्रू, ते 5 जाणांना भितरलो कोण पेद्रू जावं शकता, कोण मदर टेरेसा जावं शकता, जावं शकना. आतां एक क्रावडांतले आमी चिंतूं शकता हितून कोण तरी पिटर आसा म्हणून. पूण जेजूच्या नांवान पिटर आसा हांगा, मदर टेरेसा आसा, पावलो आसा, सगळीं देवाचें उतर परगटूंक आसा हांगा. आमी आत्म्यान पळयता. सो तशें आमी देवाचें उतर परगटपाचो हो शिक्को मारलेलो काम आमचें करपाक जाय न्हू. आमी ब्रादर एकदां कोणाक सांगतालो, चिडीर आयकलां हांवें, 5चे भुरगें पयलेक शिको येता, फस्टाक शिको येता. तशेंच आमी जें कितें शिकता न्हू इल्लें इल्लें वचोन आमी आमच्या शेजाऱ्याक आमच्या एका दिवं येता. पूण घरान आमचें चड प्रवचन आयकता, आमच्या घरान कोळण्यांनी जावंक जाय. वीथ एक्शन, वर्ड वीथ एक्शन आमच्या घरान जावंक जाय. सगळ्यो कोळण्यो आसूंक जाय. तेन्नाच तुजें जिवीत बदलतलें, तेन्नाच दुसरो तुज्या फाटल्यान येतलो न्हू. आं कळटा आमकां श्राप घेवंक जाय? आं नाका न्हू. जाय श्राप घेवन आमकां एक बरें जिवीत जिवंक जाय. जर्माया 29 आमचोय देवा कडेन बरो फुडार आसा. नोश करपाक न्हू आमचो फुडार, पूण बरो फुडार आसा. मार्क 11:20 फुडें आमी काल आमी इतलें शिकलेलीं आमी श्राप सोडटा झाडाक कालच्या संडे. आनी झाड आतां पेद्रूय जातलो. मार्क 11:20. प्रेज गॉड. दुसऱ्या सकाळी तेवशिलेन वेताना तें अंजिराचें झाड पाळातान सुकलोलें ताणीं देखलें. कितें म्हणटा? दुसऱ्या सकाळी म्हणून ते दुसरे दिसा तेच वाटेन परते येताना तेंच्यांनी तें झाड मुळांसून सुकलां तें पळयलें. पेद्रून उगडास करून जेजूक म्हळें, पेद्रून उगडास करून जेजूक म्हटलें, पळय राबी. पळय राबी म्हणजे गुरुजी, तुवें शिरापलेलें अंजिराचें झाड तुवें चिरापलेलें अंजिराचें झाड सुकून गेलें. सुकोवन गेलें. कशें सुकोवन गेलें? मुळांसून. आमी पळयल्या आमचीं झाडां कशीं मरता गार्डनान बीन. मुळांसून मरता काय पयलीं? वयरसून मरता न्हू, पानांसून. पूण हें मुळांसून मेलें. मुळांसून मेलें म्हणटकूच परते त्या जाग्यार झाड जाता? ना.
जेन्नाय आमच्या जिवितान एक डॉक्टर सांगता तुका दुयेंस जाला XY दुयेंस जाला तेन्ना आमी जर म्हणी जेजून त्या झाडाक श्राप सोडलेलो तशेंच ह्या झाडाक हांव श्राप सोडटा. कितें जातलें झाड आमी भावार्थान स्वत मानूंक जाय. फुडें शिकतलीं आमी. तें झाड तें दुयेंस तुजें मुळांसून मोडटलें. जेन्ना तूं जेजून श्राप सोडला तशें तूं श्राप सोडटा त्या दुयेंसाक ते पिडेक त्या मुनांसून मोडटलें. म्हणजे ते परते ते सुवातेर येवचें ना. भावार्थान आमच्या फुडें वच. जेजून जाप दिली, देवाचेर भावार्थ दवरात. कितें म्हणटा? देवाचेर भावार्थ दवरात. एका वाटेन देवाच्या उतराचेर भावार्थ दवरात. देवाचेर म्हणजे देवाच्या उतराचेर भावार्थ दवरा. फेथ ऑफ जिजस म्हणजे फेथ ऑफ इन द वर्ड ऑफ गॉड. जिजस म्हणजे वर्ड ऑफ गॉड. सो तो म्हणटा एके वाटेन आमकां भावार्थ दवर देवाच्या उतराचेर. आतां भावार्थ म्हणजे कितें तर हो? भावार्थ म्हणजे कितें? हेब्रू 11:1 आमी हांगा येतले म्हाका. हेब्रू 11:1 भावार्थ म्हणजे कितें शिकोया न्हू आमी. काय भावार्थ हो गरजेचो भावार्थ. भावार्थ आसल्यारूच आमी देवाक मानवलेली जाता. म्हणून ते भावार्थ म्हणजे कितें ते पळोवया न्हू आमी. प्रेज गॉड. तर भावार्थ म्हणजे कितें? भावार्थ म्हणजे कितें? देवान भासयल्या दानाची, देवान भासयल्ल्या दानाचेर आमी वाट पळयतना, आमी वाट पळयतना भावार्थ आमकां भावार्थ आमकां ह्या बरवशान थीर दवरता. ह्या बरवाशान आमकां थीर दवरता. आनी आमकां दिश्टी पडनात आनी आमकां दिश्टी पडना त्यो वस्तू ते वस्तू खरेंच आसा म्हूण आसा म्हणून होच भावार्थ आमकां होच भावार्थ आमकां पुरेपूर्ण खात्री दिता. परिपूर्ण खात्री दिता. कितें म्हणटा? भावार्थ म्हणजे भासयल्ल्या म्हणजे देवान बरयल्ल्या उतराची आमी वाट पळोवन आसता. तो आमकां बरवासो दिता आनी दिसानांतल्या वस्तूची भावार्थ धरून खात्री दिता आमकां. हे दिसानाची वस्त देवाचें उतर बरयलेलें आमकां दिश्टी पडटा. जेजूच्या घायांनी बरी जाली दिश्टी पडटा आमकां. दिश्टी पडटा? दिश्टी पडना. पूण आमी स्वत मानता. इवन आमकां दुखता उदे भयण म्हणटाली आमी भावार्थ दवरता न्हू. भावार्थ दवरपाची गरज. दुखता पासून दिसानाच्या वस्तूचेर दुखता पूण आमी स्वत मानता की हांव जेजूच्या गायांनी बरी जाली. हो भावार्थ. तोमास कितें म्हणटालो? ताका सांगलें न्हू जेजू जिवन जाला. आमी पयला शिसांनी सांगलें. तो भावार्थ तो उलयतालो. तो भावार्थ उलयतालो काय दुबाव उलयतालो? दुबाव उलयतालो. पूण जेजू ताका कितें म्हणटा? जी कोण पळयनासतना म्हाजें स्वत मानता ती सुभागी. हो दुबावान म्हणटालो. जरी हांव तेच्या हातीन ते हातीन घाये जालेल्या हातीन तर बोटां घालून पळयना जाल्यार हांव स्वत मानचो ना. हो भावार्थ. हो दुबाव. भावार्थ म्हणजे कितें? दिसानाच्या वस्तूचेर आमी स्वत मानप. जें कितें बरयल्लेलें आसा बायबलान तेचेर आमी स्वत मानता तेन्नाच आमचो भावार्थ परिपूर्ण जाता. आनी तशेंच 11:6 कितें म्हणटा आमकां? भावार्थावरीत कोणाच्यानूच देवाक मानूंक जायना. भावार्था विणे देवाक कोणाच्यानूच मानवलेली जायना. कित्याक? देवाशी वेतोल्यांनी. कित्याक? देवाशी येतोल्यांनी देव आसा म्हूण देव आसा म्हणून आनी आपणाक सोदतल्यांक आनी आपल्याक सोदतल्यांक तो इनाम दिता म्हूण तो इनाम दिता. भावार्थ धरूंक जाय. भावार्थ धरूंक जाय. आतां आमी हांगा येयल्या सगळीं भावार्थ घेवन येयल्या न्हू. तर भावार्थ घेवन येयना जाल्यार म्हणटा जेजू कोणूच म्हाका मानवलेली जायना भावार्थ ना जाल्यार. नो वन कॅन प्लीज गॉड विथआउट फेथ.
आमचे कडेन तर भावार्थ ना जाल्यार आमी कोणूच देवाक मानवलेली जायना. आनी भावार्थ जावो दिसानाच्या वस्तूचेर सोत मानलेलो देवान बरयल्लेल्या उदकाचेर. तो म्हणटा आपूण हांगा हाजीर आसा आनी तो आमकां इनाम दितलो. कितें मागलां तें आमकां मेळटलें म्हणून आमी भावार्थ धरूंक जायो. हांगा हाजीर आसा, जेजू हाजीर आसा हांगा. हां, कशें कळटा? कशें कळटा? भयण म्हणटा बरोवन दवरलेलें आसा, दोगां तिगां आसा थंय हांव हाजीर आसा. जेजू हांगा हाजीर आसा आनी तो आमकां इनाम दितलो. दिसना आमकां, पण तो आमकां इनाम दितलो म्हणून आमी हांगा येयल्या. आमी कितें मागता तें ऑलरेडी आमकां मेवलें म्हणून. समजलें? बाबत म्हणजे कळ्ळें? बाबत आसल्यारूच आमी मानवलेली जाता. जायतीं जाणां आमी केन्ना रीच आवट करता न्हू, घरांनी बीन वयता तेन्ना जायतीं जाणां म्हणटा म्हाका सारको जेजूचेर भावार्थ आसा, जेजूचेर सारको भावार्थ आसा. म्हणटा मागीर भयणी कसलें उतर उलयताय तूं भावार्थ आसा जाल्यार? उतर तें आनी कितें? कसलें जेजूचें बरयल्लेलें उतर उलयता? तो भावार्थ आमचेशी जो देवाचें उतर ना जाल्यार भावार्थ ना. कित्याक रोमन्स 10:17 कितें सांगता तें पळोवया. म्हणटोच क्रिस्ताचो संदेश कानार पडचो आनी तो कानार पडोन भावान उत्पन्न जावचो. भावार्थ उत्पन्न जातलो. क्रिस्ताचो संदेश म्हणजे देवाचें उतर आयकोन बाय हियरींग ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड फेथ कम्स म्हणटा इंग्लिशीन. आयकोन दोन्ना म्हणजे कितें सांगता देव आमकां? कंटिन्यू देवाचें उतर आयकल्यारूच आमच्या भितर भावार्थ वाडटा. म्हणटकूच आमचे कडेन देवाचें उतर आसूंक जाय काय नाका? देवाक जाय तसलो भावार्थ जावो. आमकां म्हणटा न्हू हॅव फेथ इन गॉड. आमकां देवाचेर भावार्थ दवर. देवाचेर भावार्थ धरतले जाल्यार देवाच्या उतराचेर भावार्थ धरूंक जाय. कित्याक देवाचें उतरूच आयकोन आमचो भावार्थ वाडटा. जेजू तांकां शिसांक कितें सांगता? तुमी फक्त देवाच्या उतराचेर भावार्थ धरा आनी तुमी ह्यो मिलाग्री पळयतले. ही झाडां मोडटा ती पळयतले मुळांसून. म्हणजे तुमचें दुयेंस मनांसून भावार्थान जर तुमी मागणें दुयेंस, तुमची पिडा, रोग कसलो आसा तो मनांसून मरतलो जर जेजूच्या उतराचेर आमी भावार्थ धरीत जाल्यार. समजता? मार्क 11:21 वाचया. 22 आनी 23 वाचया. 22 पयलीं वाचया. जेजून जाप दिली, देवाचेर भावार्थ दवरात. हें हांव तुमकां खरेंच सांगता. कोण आपल्या काळजान दुबाव धरिनासतना आपूण म्हणटा तें जातलें म्हणून भावार्थ धरून हे दोंगराक म्हणटीत हांगासरलो उठ आनी दर्यान वच. तें तांचे सवें घडटलें. कितें म्हणटा? दोंगरा कडेन म्हणटीत जाल्यार न्हू दुबाव धासतना कोणी देवाच्या उतराचेर सोत मानता तो जो दुबाव धरिनासतना कांय जाण ह्या दोंगराक म्हणटीत जाल्यार आतां हे दोंगर कितें? हें दिसता ते दोंगर आमी वाटेक वयता ते दुयेंस पिडा आमचे जे कितें प्रॉब्लम आसा ते दोंगर. हांव जेन्ना हें बायबल वाचतालें न्हू तुमी तरी सांगलें दुयेंस म्हणून हांव सदांच चिंत्तालें भशेन पळयत जाल्यार
हें दोंगराक खंय वच म्हणून सांगता काय हे दोंगर खंय वयतले काय हांव सदांच ते न्हू हे दोंगर म्हणजे समजूनी ना आतां एक दोंगर दिसता न्हू आमकां आतां एक दोंगर म्हटला आतां दोंगर हे कशें तरी पडटले दोंगर हांगले वच आनी थंय पडटले सदांच हे एक क्वेश्चन मार्क कसो आसलो पूण कोणाक विसरूंक ना कित्याक कोणी आसतली न्हू म्हाका दोंगर हे आतां कळना न्हू हे दोंगर खंयचे दोंगर ते आहा तरी म्हाज्या वांगडा कोण तरी आनी ते दोंगर म्हणटाले जेन्ना कळ्ळें प्रॉब्लम म्हणून आमच्या जिविताचे हे कश्ट आमच्या जिविताचे सगळे दोंगर आमी कितें करता आमच्या दोंगराक आतां आतां आमकां कळ्ळें न्हू कश्ट म्हणजे हे दोंगर म्हणजे कश्ट आमी कशें मागता उलयता सेयींग टू द मावंटन काय आमी प्रेयींग आमी कितें करता मागता त्या दोंगरा बद्दल काय आमी दोंगरा कडेन उलयता चडशीं जाणां मागता हांगा माग म्हूण सांगूंक ना उलय सांगला तुज्या दोंगरा कडेन उलय आमी कितें करता मागणें केलें म्हणटा आमी ना ना उलय मागण्यान आनी हितून फरक आसा हां उलोवपाक आनी मागणें करपाक फरक आसा आहा न्हू डिफरंस टू सेयींग टू दीस मावंटन एंड प्रेयींग टू दी मावंटन हां जेन्ना हे टॉपीक येयल्ले आमी मागोवंक जायना आमी उलोवंक जाय तर एक भयण म्हणूंक लागली म्हाका मॅथ्यू 7:7 कितें म्हणटा माग आनी तुका मेळटलें सोद आनी ना दाराल मार दार उक्तें जातलें सोद आनी तुका दाराल मार उगडटलें आनी सोद आनी तुका मेळटलें माग सो आमकां माग म्हटलां न्हू देवान कितें माग म्हटलां आमकां देवान संवसारी वस्तू देवान संवसार रचच्या पयलीं मनशाक रचलो काय मनशाच्यो गरजो पयलीं रचल्यो मागीर मनशाक रचला न्हू पयलीं म्हाका आतां रचच्या पयलीं म्हाका कितें जाय तें इतलें घडोवन हाडून देवान म्हाका रचला सो म्हाका सगळें आसा म्हणजेशीं म्हाका मागपाची गरज आसा आं आं जेजून माग म्हटलां न्हू आसतना तुमी कित्याक तें मागोवंक जाय सगळें दिलेलें आसा न्हू संवसाराक कितें जाय त्यो गरज्यो देवान संवसार तयार करून आमकां मागीर मनशाक रचला जर आमकां मागपाची गरज आसा हां ओके आमी न्हू पोटासून येयली न्हू हांव घराक लागून पोटा गेल्ली आनी घर बांदतालीं आमी घर बांदतना आमची फ्रेंडाची आवय फ्रेंडां जावं आमची रिलेटीव आमकां सांगताली कितें पयशे माग आं घराक बांदतना गरज आसा आमचेशी माग आं आमचेशी माग आं म्हूण सांगताली पूण आमी कित्याक मागोवंक ना आमचेशी आसलें न्हू देवान आमकां गिरेस्त दिल्ली न्हू आमी मागोवंक ना आमकां माग म्हणून सांगूंक नासलें माग म्हणून सांगलेलें सगळ्यांनी सांगलेलें आमकां माग खूब जाणांनी आमच्या सोयऱ्यांनी शेजाऱ्यांची पासून आमकां सांगताली बाय पयशे जाय जाल्यार म्हजे कडेन माग आं आमी दितले तुका इंट्रस्टान न्हू बेश्टे दिता तुका उश्णें उश्णें न्हू बसून सांगूंक ना पूण माग पूण आमकां मागपाची गरजूच पडोंक ना आमी घर बांदलें मागोवंक ना कित्याक आमचेशें आसलें न्हू म्हणून मागपाची गरज ना तशेंच देवान आमकां दिलेलें न्हू दिलां न्हू म्हणून आमकां मागपाची गरज आहा कोणाक ना न्हू आमकां सोदपाची गरज आहा दाराल मारपाची गरज आसा देवाचें उतर सोदपाची गरज आसा आमी एकूच काम करता 2 कामां करता आमी मागपाचें आनी दाराल मारपाचें सोदपाचें काम करिना करता हां देवाचें उतर सोदपाचें काम करता आतां हांवें न्हू एक लॉन्ड्रीन म्हाज्यो साडयो दिल्यो हां धुवपाक ड्राय क्लिनिंगाक आनी तेणी म्हाका 4 दिसांनी आपयल्ले साडयो व्हरप आतां म्हाजे कडेन टायम ना म्हाका वचपाक हांव कितें करता म्हाज्या घोवाक सांगता तो कामासून ते सायडीक येतालो हांव म्हणटा घोवाक एक रिसिप्ट घे आनी म्हाज्या येताना तूं साडयो हाड म्हणून म्हाजो घोव कितें करता वयता आनी म्हाजी बायल एक्टिवा घेवन येयल्ली वॉकला घालून येयल्ली
जर काळो चुडीदार घालून येयली अशी आसा तशी आहा बारीक ना मोठी ना आनी ते तो लॉन्ड्रीवालो दितलो साडी दिवचो ना कित्याक रिसीव दिवंक ना तशेंच देवाच्या राज्यानूय आमी मागता पूण रिसीव नासतना मागता मेळटलें आमकां जर आमकां दुयेंस आसा आमी म्हणटा बरी कर जेजू म्हाका करतलो ताका रिसीव दाखोवचें पडटलें न्हू 1 Peter 2:24 जेजूच्या गायन हांव बरी जाल्या पूण हांव सगळो गोत कितें मागता जसो म्हाजो घोव साडयांक मागतालो दिरे म्हाजी बायल काही ना गोरी ना मोदीत आसा दिरे वकलां घालून येयली एक्टिवा तशी खबर न्हू दिवचो ना न्हू लॉन्ड्रीवालो आमी रिसीव दाखोवचें जेन्ना तो रिसीव काडून दाखयता तेन्ना ताका साडयो दिता फोन करता बरोबर हांव म्हणटा तुजे साडयो दिना मुगो तो आरे तुवें रिसीव दाखयलो रिसीव्ड समजता आमी खंय चुकता देव म्हणटा त्या दोंगरा कडेन उलय रिसीव घ्या आनी त्या दोंगरा कडेन उलय आनी दुबाव नासतना उलय दुबाव आमकां दुबाव आसा न्हू भयण सांगताली आमचो जर पांय आयज बरो जायना 3 दीस बरो दुबाव येता न्हू आमकां सगळ्यांक आनी जेजू म्हणटा दुबाव नासतना ते दोंगरा कडेन उलय आनी ते दोंगर तुका आयकतलो एके वाटेन देव म्हणटा ह्या दुबाव नासतना तुज्या दुयेंस पिडा कडेन तुज्या प्रॉब्लेमा कडेन उलय आनी तो तुका आयकतलो आनी दर्यान वचून पडटलो जेम्स 1:6-7 कितें सांगता तें पळोवया आमकां दुबावाची मागणी आमची दुबावाची मागणी आसा काय आनी देव आमकां कितें सांगता तें पळोवया जेम्सान प्रेज गॉड 6-7 वाचू हय पूण भावार्थान पूण भावार्थान 6 वाचता 1:6 ओके पूण भावार्थान ती मागूंक जाय भावार्थान ती मागोवंक जाय कसलोच दुबाव धरिनासतना कसलोच दुबाव धरिनासतना दुबाव धरतात ती दुबाव दोत्ता ती आयकात वाऱ्यान हालता दोलता वाऱ्यान आलता दोलता तसल्या दर्याच्या लाडा सारखी तसल्या दर्याच्या लाडा सारखी दोशी वडोन वाच 7 दोशी वडोन सदां ओथीर पावलांनी चलून असल्या मनशांनी दोशी वरान म्हणजे दोन वड्यांचेर ती पावलां पडटा तेंची 2 वड्यांचेर तसल्या मनशान आपूण मागता तें सर्वेस्परा कडचें आपूण घेतली म्हूण चिंतूंक पासून जायना चिंतूंक फावना जी मनशां कोण दुबावान मागता न्हू त्या मनशांनी चिंतूंक पासून जायना देवा कडसून बरें आपणाक मेळटलें म्हणून जी मनशां दुबावान मागता ती दोंगरा कडेन दुबावान उलयता ती मनशां तेंच्यांनी चिंतूंक पासून जायना म्हणटा पळय कितें म्हणटा सर्वेश्वर देव आमकां जी कोण दुबावान मागणी करता इन द डावट दे मस्ट नॉट थिंग्स वी वील गेट फ्रॉम द गॉड गूड थिंग्स अंडरस्टँड समजता ना जी कोण दुबावान मागणी करता तेंच्यांनी चिंतूंक पासून जायना देवा कडसून आपणाक बरेंपण कितें येतलें म्हणून दुबाव नासतना ह्या दोंगरा कडेन ह्या तुज्या दुयेंसा कडेन हे प्रॉब्लमा कडेन उलय आनी ते प्रॉब्लम वचोन दर्यान पडटलेच केन्ना दुबाव नासतना आमी मागणी करतली तेन्ना भावार्थान मागणी करतली तेन्ना भावार्थान देवाचें उतर घेवन मागणी करतली तेन्नाच तो दोंगर वचोन दर्यान पडटलो थंय एक टेस्टिमनी सांगता हांव एक पास्टर आसलो एके चर्चीन आनी तेजे संडेच्या संडे प्रेयर जाताले आनी लोक खूब येवपाक लागलो आनी तांकां पार्किंग मेळना जालें ते चर्चीक पार्किंग ना गाडयो दवरपाक तो एक दीस पास्टर म्हणूंक लागलो जी कोण भावार्थ धरता ते आमी भावार्थान मागणी करुया फाटल्यान दोंगर आसा त्या दोंगरा कडेन आमी उलोवया आनी तो दोंगर दर्यान पडटलो इंट्रस्टींग न्हू हांवूय जेन्ना ही कोण सांगतालो न्हू दोंगर बरी कान उगडून आयकता आतां कोण दोंगर दर्यान पडलो काय म्हणून तो पळोवपाक आतां आयकपाक तुमकांय जाय न्हू थंय आवय आयकताली
तो सगळे लोक येयलो थर्सडे आपयले तांकां सगळीं लोक येयलीं आनी थोडी दुबाव नासली थोडीच लोक येयलो म्हणटा आनी तेणी त्या दोंगरा कडेन उलयलो दोंगर वच आनी दर्यान पड उलयलो मागणें केलें उलयलो आनी त्या लोकांक कितें सांगलें तुमी जेन्ना नेक्स्ट विकान चर्चीन येतले ना गाडयो हांगा पार्क करा म्हणून आतां दोंगर वचोकूच ना वच तांकां सांगता त्या लोकांक तुमी या आनी हांगा आतां हे सपोज ह्या फाटल्यान दोंगर आहा ह्या फाटल्यान या आनी तुमच्यो गाडयो पार्क करा म्हणटा थोड्या 2 दिसांनी कितें जालें एक बिल्डर कन्स्ट्रक्शन तो घर बांदतालो तो येयलो आनी पास्टराक म्हणूं लागलो खंय म्हाका तुज्या फाटली ट्रक मेळटले 5-6 मातयेचे ट्रक मेळटले तो म्हणलो व्हर तेणी ते दोंगर सगळो खणलो आनी आपणाक बिल्डींग बांदूंक माती येयली कितें जालो जागो तो फाकींग मेवलें न्हू अशें भावार्थान मागणें केलें तें खंयच्यान तुजो आन्सर मेळटलो तुका खबर ना पळयल्यार कितें जालें त्या बिल्डरान आपणाक कन्स्ट्रक्ट करपाक घर बांदपाक 7-8 ट्रक ते माती येयली फाटल्या दोंगराची आनी थंय जागो जालो आनी ताका वयल्यान पास्टराक पयशेय दिले देवाचो प्लान पळयला कसो आसता तो आमी चिंतूंक जायना पळय तसले आमच्या चिंतना परस व्हडली तेजी चिंतना दुसरीच आमची चिंतना कितें आसलें आतां म्हाजी चिंतना कितें हो दोंगर आतां कोण तरी खणटलो हो मागणें केला आयकताना आमची पिशापणाची न्हू आं न्हू पूण देवाचें सगळें शाणेपण देवान ताका खरेंच ताका सांगलें न्हू दुसरे प्रे सर्वीस जाता तेन्ना पार्किंग करा त्या लोकांनी थंय पार्किंग केलें अशें देवाचें आमी भावार्थान जर मागणें केलें देव कशें आयकतले तें आमकां चिंतपाचें ना आमच्या भावार्थान उलोवपाची गरज देवाचें उतर उलोवपाची गरज आमी कशें करतलो काय देव न्हू थोडी म्हणटा कितें देव कितल्या जाणांचे म्हणून मागणें आयकतलो देव मनीस देव आमच्या भाशेंत मनीस देव एक आत्मो आमी देवाक न्हू लिमीट करता सारको तो अनलिमिटेड आसा आमी देवाक इतलो असो समजता कालचे जाल्यार मागणें आसलें आमचें कोणागेर पण भाव सांगतालो जेजूचें रोगत इतल्या संवसारांक कशें पावतलें काय म्हणून क्वेश्चन मार्क केलो खंय एका पास्टराक जेजूचें रोगत इतल्या संवसाराक मिलियन करोड लोक आसा न्हू तांकां कशें हें रोगत पावतलें त्या पास्टरान म्हणटा बरो आन्सर दिलो आतां बाथरुमान भरपूर शाबू आहा आनी तूं नालय तुका शाबू लागतलो तो आसा तो शाबू तूं जो शाबू तुज्या आंगाक एप्लाय करिना तूं लायना शाबू तुज्या आंगाक चिकोल वयतलो हा शाबू आहा न्हू बाथरुमान चिकोल वयचो ना आं लावपाक जाय न्हू तशेंच कितलेय हे आसूं लोकांनी तें रगत लावपाक जाय एप्लाय करूंक जाय आपल्या मनशाचेर न्हू तेन्नाच तें रगत पावतलें सगळ्या मनशाक ना आमी देवाक कितें समजता खूब जाणां म्हणटा म्हाका एक बायलेक विजीट करूंक गेलो तो गो जेजूचें रगत म्हणजे सोरो पियेतालो ती म्हणूंक लागली म्हाका कितें तूं सांगताय गो जेजू कोणाचें म्हणून मागणें आयकतलो कितल्या जाणांचें हांवें म्हणलें कितें गो तूं उलयताय तूं जल्मांक सावन देवाचें उतर जाणा आनी तूं येतें आन्सर दिता म्हाका कितें उलयताय गो जेजू मनीस गो म्हणीत चाललें कोणाचें म्हणून मागणें आयकतलें काय म्हणटा जेजू सगळ्यांचें मागणें आयकता म्हणून सांगूंक ना हां थोड्यांचेंच आयकता म्हणून सांगलां भावार्थान कोण मागता तेजी मागणी सगळी देव आयकताच आमचें क्वेश्चन अशें आसा हां देव आमचो अनलिमिटेड देवा कडेन कोण येता तितली देव खुशाल जाता आमी देवाक असो समजता एक मनीस कसो देवाक आमी आजून वळखोंक ना वळखला देवाक आमी कोणी देव कोण जेजू म्हणटा जी कोण म्हाका पळयता ती म्हाज्या बापाक पळयता
ते जेजूक आमी पळयता जेजून कितें केलां तो बापान जेजून कोणाक नाकारला तेजेशी येयली कोण परती गेल्या एकलोच गेला तो बीन आपणाक लागून आं कोण एकलोच गेला जुदास न्हू जेजूशी येयल्लो एकलोच परतो गेला तो रिच मॅन तेजे कडेन भरपूर आसले ताका सांगलें तुजें सगळें ईक आनी आपणाची यो तो एकलोच परतो गेला बाकीचे सगळे जेजू कडेन येवन ब्लेस जावन गेल्या बदलोन गेल्या ना बायबलान वाचूंक ना न्यू टेस्टिमेंटान आतां आमी फुडें वाचया 24 मार्क 11:24 आमी आमच्या प्रॉब्लेमा कडेन उलोवपाक जाय आं मागपाक नाका उलोवंक जाय देखून हांव तुमकां सांगता देखून हांव तुमकां सांगता तुमी प्रार्थून मागशात तितलें तुमी पार्तून मागता तितलें तुमकां मेळ्ळें म्हूण भावार धरात तुमकां मेवळें म्हणून बाबार दवरात आनी तें तुमचेंच जातलें आनी तें तुमचेंच जातलें त्या पास्टरान कितें केलें मागलें आनी बाबार दवरलो दुसऱ्या विकान येवन डायरेक्ट थंय पार्क करा गाडयो देवूय म्हणटा तुमी त्या दोंगरा कडेन कितें उलयलां न्हू तें सोत मानात आनी तुमकां मेवळें पयलींच म्हणपाचें आं आनी जायतीं भाव भयणां म्हणटा आमी मागणें करूंक वयता आतां आमचेर आसा तो मनीस पिडेस आहा तो हांवें सोत मानूंक जायो तो मनीस बरो जालो म्हणून हांवें पयलीं न्हू काय त्या मनशान हांगा बायबल कितें म्हणटा तो मनीस कोण बरो ना तो ताका म्हणटा काय जी कोण तेजेर मागणें केलां ताका म्हणटा जी कोण तेजे दुयेंसाचेर उलयला ताका म्हणटा तूं भावाक दोर कितें मागलां तें तुका मेवळें आमचे कॉन्फरन्स क्लास आसता न्हू थंय एक भयण आसली ती म्हणटा एक आवय येताली सदांच कचरो व्हरपाक एक दीस तिका विचारलें हांवें तेंच्या हेका कित्याक ती आवय येवंक ना कचरो घेवपाक तर ती म्हणटा ते चेड्याक एक्सिडेंट जाला सिरियस एक्सिडेंट जाला सो म्हणटा ती आपणे जेजू कडेन जेजूक सांगलें उलयलें तो जेजूच्या गायांनी बरो जाला आनी तो बरो घरा वयता आनी परतो कामाक वयता हे सगळें तिणी मागणें केलें हांगा आनी सोत मारलें आपणाक म्हणटा ती बायलां पळय येता तेन्ना तिका विचार तो बरो जालो काय म्हणून आपणाक ही स्क्रिप्चर उडयताले तूं कितें मागलां तें सोत मान आनी तुका मेवलें आपणें तें मागलां न्हू उलयलां न्हू त्या चेड्या बद्दल तो बरो जावन घरा गेलो सो आपणें म्हणटा एक 8 दीस तोंड उगडूंक ना 9 दिसा तेजी आवय येयली ते आवयक विचारली बाय तो चेडो खूब बरो आसा आमी घरा गेले हॉस्पिटलांतसून कित्याक आमकां दुबाव येतलो देव म्हणटा दुबाव नासतना म्हणटा न्हू दुबाव येतलो तो चेडो बरो जाला काय आपणाक दुबाव येतालो पूण कित्याक ओगी रावली आपणें कितें मागलां तेजें सोत मार आनी तुका मेळटलें सांगलां पयलीं म्हाका सोत मार म्हणटा देव दुसऱ्यांक न्हू म्हाका आतां आमी प्रे करूंक वयता न्हू आमी पयलीं सोत मारूंक जाय तो बरो जालो म्हणून तें बरें जालें तुका फोन वाचून येयना जाल्यार बरें जालें म्हणून तुवें सोत मारूंक जाय आमी न्हू एका घरान गेलीं ते दुबायसून येयल्ले ताका कॅन्सर म्हणून सांगलें न्हू दुबाव त्या टायमाचेर 10-12 वर्सां जालीं तें जालें हाबूत आनी ताका डिप्रेशन कशें म्हणजे तेजेरूच चिंतलें न्हू तेणी आनी सगळें ताका झेम पडना उलोवंक लागलें आनी ताका कितें जालें आमकां रिक्वेस्ट जातलो तो एका फादरीन सांगलें खंय तांकां तेजे 7 देंवचार बसल्या ब्रदर जॉन्सनाची टीम येतली आनी काडटली आं जेन्ना आमी गेलीं तेन्ना आमी पळयलें ती भयण बायबल घेवन न्हिदल्या कुडीच घेवन हातीन घेवन न्हिदल्या आनी बरी आसा न्हिदल्या म्हणजे जागी आसा हांवें पळयलें हे ते देंवचार आवड कोणी सांगलां तुमकां देंवचार आसलेलो मनीस केन्नाच बायबल घेवचो ना हातीन केन्नाच कुडीच घेवचो ना हातीन हे म्हाज्या ह्या दोळ्यांनी हांवें पळयलां बायबल घेता पिसता कुडीस अहो मोठा सारको हांवें पळयलां हांवें डिलिव्हरन्स केला तेन्ना एका भयणीक पळयलां आनी परत ते आमचे बायबल घेवपाक येयल्ले अशें हुस्को मारताले पिसपाक आनी म्हणटा तेजे देंवचार बसोंक ना तें बरें आसा ताका फक्त एक्सप्लेन केलें जेजून खुर्सार कितें केलां पळय तेज्या बसत आनी 2 टेस्टिमनी सांगले आनी म्हणात जेजूच्या गायन तें बरें जालां आनी वायट बूक दिलो तेजे भयणी आसल्यो 5-6 जाणां
तांकां सांगलें तुवें सायडीक रावा तेजें नांव घेया न्ही म्हणा. ते म्हणूंक लागले आमी प्रे केले आनी येयले. 2 दीस जाले तांचो फोनूच ना. देंवचार कितें म्हणटा तुवें सांगलां मुगो तेंच्या आड गेला मगो तांकां कोणी सांगलें तेज्या देंवचार ना म्हणून आतां आयक तुका फोन ना तुका कितें म्हणटली ती आयक. आरे हांवें भावाक दवरला हांवें कितें मागणें केलां तें हांवें सोत मारलां आनी तें बरें जालां म्हणून हांव सोत मारलां. म्हाका फोन येवं जाल्यार ना येवं आमकां एविडन्स नाका. भावात म्हणजे कितें दिसानाच्या वस्तूचेर सोत मारप. म्हाका फोन येयलो ना येयलो म्हाका कांय नाका. पूण हांव जाणा म्हज्या जेजूचेर जें कितें हांवें उलयलां तें घडोवन येयलां म्हणून तेज्या जिवयणीच्या जिवितांत उलयलें. तिसरे दिसा सकाळीं फ्रेंडांक फोन केलो तेणी. आमी कामाक लागून थोडो गोत बिजी आसली पूण ती भयण दुसरे दिसा आपणाची भयण वचून पयलीं पळय काम करताली ब्रेकफास्ट बीन आमकां तयार करताली तशेंच तिणें आमकां सगळें केलें. दुसरे दिसा सावन ती बरी जाली. कित्याक सांगता आमी भावाक धरूंक जाय कितें मागता तें. आमी दुबाव धरूंक जायना. डॉक्टरान पासून रिपोर्ट दिलो जाल्यार आमी दुबाव धरूंक जायना. आमी देवाच्या उतराक पयलीं स्वाद दिवंक जाय. 1 Peter 2:24 जेजूच्या गायांनी बरें जालां म्हणून जालां. जेजूचे बेश्टे गाये न्हू गाया तेजे मांस पासून नासले. आमी 5 गायो म्हणटा न्हू 5 गायो म्हणटा न्हू. जेजून आमच्या वचून 5 गायो घेतले. बायबल Psalm 22 म्हणटा 17 तेचे हाडां वेचूंक गावताली. कितलो गायल्लो तो मांस आसले कुडीचेर हा एक कुडीचेर मांस दाखयता आमी भियातली म्हणून. तेजे कुडीन मांस नासले कित्याक ती हाडां खंय वेचूंक जावतली. मांस आसल्यार हाडां वेचूंक जाता आमची जाता तुजी वेचूंक मांस आहा न्हू. मांस नासलें म्हणून असलो तो गायल्ला आनी त्या गायांनी आमी बरी जाल्या. इल्लें मांस सुद्दां नासलें रगत सुद्दां नासलें तेजे कुडीर न्हू. बायबल सांगता Psalms 22 वाचून पळयल्यार तुमकां कळटलें. तेजी जॉयंटांसून हाडां अशीं सुटलेलीं. तो उदका भाशेन सेफ नासलेलो जालो. हें उदीक बाटलेन घेतल्यार बाटलेचो शेप येता न्हू. ग्लासान घेतल्यार ग्लासाचो उदकांत जमडीर उडयल्यार शेप येता न्हू ताका. तशेंच जेजूचे कुडीक सेफ नासलो. खंयचे वाटेन ओडल्यार ताका सेफ जातालो. त्या गायांनी आमी बरी जाल्या. होच आमी भावाक धरूंक जाय. दुबाव धरूंक जायना. कशें आमी दोंगरा कडेन उलोवंक जाय तें कळटा. एक कोरोना टायमाचेर व्हायरसाच्या टायमाचेर एक फॅमिली दुबाव आसली आमच्या कोणाची सोयऱ्याली. आनी तांकां व्हायरस जालो. चेडूं आसलें धाकटें बापायक पयलीं जालो मागीर चेडवाक आनी आवयक जालो. आनी सारकी फॅमिली भियेली ती फोनार फोन. हांवें सांगलें ताका इफ यू बिलीव तेंची सोयऱ्या न्हू ती देराच्या कोणाचें चेडूं आसलें. तूं एकलेच जो Acts 16:31 म्हणटा तूं एकलेच जो सोत मानी तुजो आख्खो घराबो चालवार जातलो. हा तूं सोत मान हांगा जेजूच्या गायन ती बरी जाल्या आनी गोवा एअरपोर्टाचेर पावली म्हणून देवाक आर्गां दी. ती कितें सिरियस म्हणून सांगलो डॉक्टर. आनी आमचें मागणें कितें गोवा एअरपोर्टाचेर पावली ती सेफली गोंयान येता. ते म्हणटा आपणाक फोन येतालो ना ना जेजू हांव तांकां पळयता गोंया चेडूं आवय आनी बापूय गोवा एअरपोर्टाचेर पावल्या एरोप्लेनाचेर देंवल्या. हांव पळयता तांकां न्हू आनी ती जेजूच्या गायांनी बरी जाल्या. म्हाका तेणी म्हणटा आपणी दुबाव कसोच हाडून दिवंक ना. आनी खरेंच एका म्हयन्या भितर ती गोंयान पावली. कित्याक सांगता आमी जें कितें मागणें करता तेजेर आमी भावात धरूंक जाय. जी कोण मागणें करता तेणीच भावात धरूंक जावो. कोण बरो ना तेणी न्हू. कोणी भावात धरूंक जावो बरो ना तेणी बरो आसा कोण मागला तेणी न्हू. आं कोणी मागला तेणी भावात धरूंक जावो न्हू. दुसरी लायक 25:25. आनी तुमी मागणें करूंक उबी रावता तेन्ना आनी तुमी
मागणें करूंक उबी रावता तेन्ना कोणाचेर आड तुमकां आसत तितलें कोणाचेर आड येता तितले भोगसात कितें करा म्हणटा भोगसात बोक्सात. आनी तुमकां सर्गीचो बाब तुमच्योय चुकी भोगशितलो. आनी तुमचो स्वर्गीचो बाप तुमच्यो चोकी बोगशितलो. आ केन्ना आमी दुसऱ्यांक बोगशिता तेन्नाच देव आमची पातकां बोगशिता न्हू. बोगसोडे दिवंक सोंपें आ सोंपें बोगसोडे दिवंक सोंपें न्हू. पूण जेन्ना सोंपें जाता जाता केन्ना केन्ना तूं चित्ताय म्हजी पातकां बोगशिल्या देवाळ म्हाका दुसऱ्यांक बोगसुपाक. आतां म्हाकाच खबर आहा न्हू हांवें कितलीं पातकां केल्या ती. तुकाच खबर आहा न्हू तुवें कितलीं पातकां केल्या ती. तुकाच खबर आहा न्हू भयणी कितलीं पातकां केल्या ती तुका. आनी तुकाच खबर आहा देवान तुका इतल्या पातकांसून बोगशिला म्हणून. जेजून आमकां बोगशिला म्हणून आमकांच खबर आसा न्हू इतल्या पातकांसून म्हाका बोगशिला. दुसऱ्याक म्हाका बोगसूंक डिफिकल्ट दिसतलें हा कठीण दिसतलें बोगसूं. जेन्ना हांव म्हाजें पातक मानून घेता जेजून म्हाका ह्या पातकांसून बोगशिला जाल्यार म्हाका दुसऱ्यांक बोगसुपाक त्रास जातले. आ आमकां कित्याक त्रास जाता आमी चिंतिना. हांवूय त्या टायमाचेर अशीच आसली. अशीच आवय आसली दुसऱ्यांक दुखयताली आवय अशीच करताली. तें आमी चिंतिना जेजून म्हाका बोगशिला. तेका लागून आमकां दुसऱ्यांक बोगसुपाक कठीण जाता न्हू. हा तेका लागून आमकां सोंपें जायना न्हू. जेन्ना हांव चिंततली देवान म्हाका जेजून म्हाका असल्या असल्या पातकांचे बोगशिला जाल्यार म्हाका दुसऱ्यांक बोगसुपाक इजी जातलें न्हू. आं जेन्ना हांव चिंत्ता पळय तेन्नाच जातलें. आमकां खबर ना आमी बोगशिना तेन्ना देव आमचे सोशिल्लो पयस वचना पूण आमी देवा सोशिल्ली पयस वयता. मागीर आमची मागणी आयकतलो देव. देवाक जाय आमकां दिवपाक पूण हांव पावली थंय देव आसा हांगा. देव रावता. तूं परते येतलें आनी तें गिफ्ट घेवन येतलें. तूं जेन्ना त्या भावाक भयणी बोगशितलें आनी परते येतलो तेन्ना तुका तें गिफ्ट दितलो तो हांगाच उबो आसा. आमकां येवपाची गरज आसा तेजेशी परतून. आमी कितलीं गिफ्टां कितलें बरेंपण आमी वेस्ट केलां न्हू. बोगशीर आसतना धांवल्या जेजू रावला घे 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 गो घे गो घे गो ना म्हाका तिकडे बोगसूंक जायना. हे बोगसोडे हेट्रेट रागापाच्या जिवीत हे देंवचाराचे व्हडल्यांतले व्हडले हात्यार. कित्याक तेका जाय आमी देवा सोशिल्ली पयस केल्ली म्हणून तो आमकां राग हाडटा. आमी समजना कित्याक लागून आमी तेजें आयकता न्हू. त्यो तेजे दुयेंस पळय भाव भयणी तेज्यो. जेन्ना तूं राग धरलो न्हू त्यो भाव भयणी काजन राग जेलसी कुड्डेपण एकामेकाचेर चाड्डे करप दुयेंस तरेतरेचे ह्यो सगळ्यो तेजे सोयऱ्या. मागीर धांवून येता ती राग धरले म्हणटकूच तुज्या फाटल्यान रावोंक येता मागीर ती. मागीर बँड दुखता दोतोर मागीर म्हणटा XY दुयेंस जालें क्युअर ना. तो कित्याक तो आपणाच्या सगळ्या भयणांक बीन घेवन येयलो वांगडा. सांगिना जेन्ना तुजें एमटी मेळटा आनी तुवें खाली मेळटा तेन्ना 7 जाणांक घेवन येता न्हू देंवचार. मागीर सोयऱ्यांक घेवन येवचो ना तो कोणाक घेवन येतलो. सोयऱ्या विस्वाशी रावतले न्हू. भाव भयणी ना म्हाज्या भावान सांगला म्हणटा करचेच पडले न्हू. करचेच पडले न्हू. सो आमकां जाणा जावंक जाय हो रागा वरवीं हे देंवचाराचे आत्यार म्हणून आमकां खबर आसूंक जाय. हे व्हडल्यांतले व्हडले आत्यार आमकां हे रागाचे देवा कडसून पयस व्हरपाचे. पूण आमकां राग येतलो असो सांगला बायबलान. एफिशियन 4:26 तुमकां राग येतलोच सांगला. राग येतलोच पूण रागान पातक करूं नाका. वेळ सरासर
तो राग तुमी तुमच्या काळजान धरूं नाका. म्हणजे दीस पडासे वयरीत तुमी बोगसात. सोयरानान येवंक जाय. राग येतलोच म्हणून राग घेवन रावूं नाका. राग कोण सांगला? देवचार न्हू. फोर 26. राग तुमकां येतलोच, राग तुमकां येतलोच. तरीक रागाक लागून तरी रागाक लागून पातो करिनाकात. पातक करिनाका. वेळ पडसर वेळ पडासर राग धरून रावू नाकात. राग धरून रावूं नाका. ना तर ना तर तुमच्या काळजांत देंवचा राग रीग दिशात. ना तर तुमच्या काळजान तुमी देंवचाराक रीग दितल्यार. आमी तर बोगशी ना दीस धायनीन पडासर जाल्यार आमी कितें करतलीं? देंवचाराक सुवात दितलीं आनी देंवचाराक घेवन न्हिदतलीं. सोरपाक घेवन सोरपाक घेवन न्हिदतलीं न्हू आमी. कोण तरी हांगा सोरपाक घेवन न्हिदूंक शकता? आं बेडरुमान? आं सोरपाक घेवन न्हिदूंक शकता? ना. पूण देंवचार कोण? राग कोण? देवचा स्वरूप जर देवचा स्वरूप तेका हांवें कितले दीस घेवन न्हिदल्या बेडरुमान रागाक? ना. हांवें हरशीं जिवितान म्हणटा हे स्वरूप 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 करून धांवता न्हू. मोग करता वचून स्वरुपाक आमी. आतां हांव चड भियाना. पयलीं म्हाका तो अशें दिसल्यारूच धांवताली. कालच्या सॅटर्डे हांव बायबल क्लास आसली अशें दुरीक आसलें आनी हांव गाडी पार्क करताली. एक भयणीन चरोप पयलो हो वयता तो म्हाज्या सायडीक सुद्दां. हांव गाडी वयर पार्क करता आनी हे दुरीक हांव गाडी तेक्कोन सारकी दुर्गा आनी दुर्गा वचून बरो वयता तो. ती बोबाट पावता सरोप सरोप. हांवें पळयलो म्हाका कितें करतलो तो. हांवें ताका कितें केलां? हांवें ताका नांव दिलां. आमी नांव दिवंक ना ताका? देंवचार सोरपाक नांव दिवंक ना? सगळ्या जानवरां मनशान नांव दिलां न्हू. सो हांव भिवंक जाय ताका? आमकां ताजे हुकूम चलया सांगला, रास चलया सांगला. हांवें पळयलो तो बरो वयता तो. ती थंय बोबाट पावता. आगो गाडी पार्क करूं नाका थंय सरोप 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 करता. पूण आमी आत्मीक सोरपाक घेवन न्हिदता ती जाणा आमी. केन्ना तरी चिंतलां आमी राग म्हणजे एक स्वरूप कसो आमच्या जिवितांत. जेन्ना आमी राग घेवन न्हिदता तेन्ना आमी कोणाक घेवन न्हिदता? सोरपाक घेवन न्हिदता. तो मागीर आमकां चावता. सकाळीं उठून आमी मोगान उठ्ठा. एक येयलो न्हू आमकां भितर. उठाला फुडें कोणी भुरग्यान बीन उठना हे उठाले झड झड करून मारता धरून कोणाची तिडक काडटा. इस्कुलाक वयताना अशें म्हणटाली आरे मम्मीक कितें जालें अशी बरी उठयता. जायना आमचें अशें? जायना? तो चावता न्हू दिसभर रातभर बरो चावलो आमकां. ताका लागून जेजू सांगता तुमी राग घेवन दीस दाणेर पडासर रावूं नाका. बोगसणे मागात. जेन्ना आमी मागणें करूंक उबी रावता तेन्ना आमच्या काळजान जर कोणाचो राग आसा जाल्यार आमी बोगसूंक जाय म्हणटा. कित्याक आमी जर बोगशी ना जाल्यार देव आमचो बाब बोगसूचो ना आमकां. कळटा? इवन बोगसण्याक लागून आमची कितली मागणी अर्दुसी उरल्या. चला एक आमी सावताक अशेंच बायबल घरान हे आसले मागणे आसले लोक खूब आसलो. खूब पेखणी जाल्या दोळ्यान बी दिश्टी केल्ले खूब जाले पेखणी. तुका भाव येयलो आनी बॅन दुखता म्हणल्यार एक्सिडंट जाल्लो आपला आनी बॅडाची दूख खूब आसता जालें म्हणल्यार वचना. हांवें मागणें केलें 2दा मागणें केलें फक्त 50%च गेल्या. आनी एकदां मागणें केलें ना भयणी जायना. आतां कितें करपाचें जायना आनी देव म्हणटा तूं माग आनी तूं मेवता. आतां आमी हांव ओगी रावलें आनी पवित्र आत्म्याक विचारलें आतां कितें करूं. ताका विचारलें हांवें तो कोणाचो राग आसा? हय म्हणल्यार आनी तूं म्हटलें आतां ताका बक्षी जेजूच्या नांवान बक्षी आनी तुज्या बॅनाची दूख पळय
2 मिनटांनी तो तरी बोगसोडे आमी ताका बोगसोडे मागूंक सांगलें जेजूच्या नांवान बोगशिता तेजो मोग करता ताका आशिर्वादान भरता आनी देवा कारगा दिवंक लागली तो जापून आनी चाललें ताका ना म्हणलो पयलीं दूख गेली पयलीं आमचें कितें जाता देव आमकां दिवंक रावला पूण आमच्या रागाक लागून तें मेळना तेन्ना जेणी तो राग सोडून दिलो ते भयणीक भावाक बोगशिलो तेजें बँड सारकें जालें आमी कितले आमची बेसांवां वगडायल्या न्हू आं आमी वगडोंक ना आमच्या हे रागाक लागून हे रागाक आमी वांटो दिवन आमी वगडोंक ना ना कोणी वगडोंक ना आमची बेसांवां देवान दिवंक दिल्लो ती कितले आमी बरेपण वगडायलाय न्हू न्हू आमी जायतीं वर्सां आमी घर बांदूंक सोदतालीं घर जागो आसलो जायत नासलें जेन्ना हांव पोर्टाक फर्स्ट टायम गेलेलो म्हाका देवा जेजू म्हणजे उलयतालो असो दिसतालें म्हाका चिंत्ताली तेका बोगशी हांव म्हणटलें जेजू म्हाजे कडेन बोगसूंक जायना आमकां कितले त्रास केला आमी भुरगीं आसतना म्हज्या अंकल म्हाका जायना तांकां बोगसूपाक मागीर लास्ट येताला जेजू तुका लागून हांव तांकां बोगशिता आनी वयता तेचो बोग करता हांव चेला येयली हांव घरा रोखडेंच एका म्हयन्या भितर आमी त्या जाग्यार घर बांदलें कितलीं वर्सां जायना आसलीं 8 वर्सां आमी थंयचो जागोच सोडून दिल्लो जेन्ना हांव बोगसोड्यांत दिवन येयली घरा येयली सगळीं ब्लेसिंगां देवाची फाटल्यान आमच्या येयली आमी कांयच करूंक ना घर बांदून जालें आमचें घराक बिराडां जालीं गाडयो घेतल्यो भावान जायती गिरेस्तकाय देवान दिली कित्याक जेजू आमच्या पासून गरीब जालो आमकां श्रीमंत करपाक जें आमी स्वत मारलें आनी हांवें बोगसोडे दिले पळय तेन्नाच आमची सगळीं दारां उगडलीं जाल्यार आमी एक गरीबसायेन जियेतालीं 3 जाणां कामाक वचोन सुद्दां आमकां रीण घेवचें पडटालें जेन्ना जेजूचें स्वत मारलें तेन्ना दोगांच कामाक वयतालीं आमी पूण रीण ना भरपूर तितून एक 10वो वांटो दिताले आमी जेन्ना आमकां समजोलें तेन्ना 10वो वांटो दिवपाक लागले आमी समजता आमकां देव आमकां कितें शिकयता तें दोगडा कडेन उलय म्हणजे आमकां आमच्या दुयेंसा कडेन उलोवपाक जाय बागोंक न्हू आतां आमी शिकोयता कित्याक आमी जी चूक केल्ली ती तुमी करूंक जायना आमी मागतालीं कितलीं वर्सां हांव म्हाजे भयणी पासून जायतीं वर्सां मागतालीं देवा कडेन बरो लायफ पार्टनर दी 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 म्हणून जेन्ना एका प्रेयर सर्वीस परवी अशें रिट्रीट चालू आसलो थंयसर एक भयण येयल्ली स्पॉन्डेलायज मानेचें दुयेंस कोण्याचें दुयेंस घेवन येयल्ली आनी 20 वर्सां जाल्लीं कितें मागताली म्हाका जेजू बरें कर आनी म्हाका जेजू एक दीस तरी बरो करतलो पूण ब्रदरीन सांगलें ही मागणी बंद कर आनी 2 मिनटां म्हूण 1 Peter 2:24 जेजूच्या गायाली हांव बरो जाला हारका तुका जेजू तुज्या गायाली सा बरी जाल्या ती 2 मिनटां बुटले आनी बेड काडून चलोंक लागली धांवोंक लागली तें हांवें पळयलें आनी हांवें म्हणलें जेजू आमचें मागणें रोंग जाता म्हणून तुवें सांगलें सोयरानान येवपाची गरज आसा मागीर आमी घरा वचून कितें मागणें केलें हारका तुका जेजू तुवें म्हाज्या भयणीक बरो लायफ पार्टनर दिला तुका वळखोताच आसलो अंडरस्टँडींग लवींग कॅरींग टू नो यू पर्सनली हांवें उतर म्हणूंक ना त्या टायमाचेर आमकां उतर म्हणूंक जाय म्हणून खबर नासली उतरान नासलो तो जेजूक वळखतालो डिफरंट आहा जेजूक वळखप आनी उतरान आसप डिफरंट आसा तो जेजूक वळखतालो पूण विदीन एक 8 दिसां भितर ताका सोयरीक प्रोपोजल येयलो सोयरीक येयली लग्न जालो जेजूक वळखतालो पूण उतरान नासलो कितें कितें हें करूंक जाय तें करूंक जाय श्रावण म्हयनो आसलो त्या म्हयन्यान हो उपास करूंक जाय ते उपास करूंक जाय चालू केलें स्टार्ट जेजूक वळखतालो पूण उतरान नासलो कळटा कित्याक म्हणटा तो हें सगळें करूंक जाय तेणी ताका पयलीं सांगलेलें आपूण जेजूक बांदता म्हळ्यार मागण्यांक वचूंक जाय तूं चल पूण आमचें कितें आसताना तूं घरा रावूंक जाय
आवड सांगलें. आतां तेणी म्हाका एक दीस टेस्टिमनी सांगलेली. सेला आफ्टर 15 days ताका आमगेर हाडचें पडटा न्हू, आमचें कितें आहा तेन्ना तो येयलो तेन्ना ते हांवें ताका चिंतलोच पयलीं कित्याक तो प्रपोजल बोडू आसलो, कित्याक ताका कोणी सांगलेलें आमी हालेलुयाक वयता म्हणून. कळ्ळें? आनी कितें सांगलेलें म्हणटा. मागीर म्हाजोच काजन मेवलो ताका आनी काजनान सांगलें, आमचोच काजन तेणे हांव तूं दोळे धांपून ते भयणी कडेन लगीन जा आनी फुडें म्हाका सांग म्हणून कितें जालें. तो लग्न जालो आनी आतां म्हाका कितें जाय, हालेलुयाक कित्याक वयता तें सांगपाक जाय आसलें न्हू. एक चान्स जावं आसलो म्हाका. हांवें तो आमगेर येयला फुडें टेस्टिमनी स्टार्ट केली. हांव जेजू कडेन कित्याक गेल्ली ती. घर जाय आसलें आमकां. आई वेली डॅडी आमचो खूब सोरो पियेतालो आनी मारतालो, खूब बारी. पयलीं मारलो मागीर खूब बार मारलो. कित्याक आपणाक कोण तरी लगीन जालो, आपणाकूय लगीन जावंक जाय सेकेंड मॅरीड. आपणाक प्रॉपर्टी दी, पेपर हारी, म्हजे मम्मीचें भांगार दी, ताका लागून मारी. केंसाक धरून ओडून व्हरा भायर. खूब मारतालो. आनी ती शेजारी आमची पळयताली. मागीर ती खंयसून कोण तरी एक पोर्टासून येयल्लो आनी मागणें करतालो दुसऱ्या वाड्यार. शेजारी बाय यो गो, बाय यो गो, मागण्याक यो गो आनी पळय गो. हांव गेली फाटल्यान बसली. म्हाका भंय न्हू, आतां वयत जाल्यार थंयसरूय मारीत जाल्यार आमकां लॉस करीत जाल्यार. पूण हांव वताच रावलें. म्हाका बरें दिसपाक लागलें आनी आमकां घरूय जाय आसलें. म्हणून पोर्टाक गेल्लें हांव. आनी तेच्या पयलीं बचीत जेन्ना मम्मी म्हाजी खूब सिरियस आसली, डॉक्टरान तिका घरान हाडलेली आनी आख्खी रात ती न्हिदर आसली. हांवें न्हू त्या टायमाचेर कितले 32 करोड देव आसा न्हू, त्या देवाक सगळें जेजूची वळख नासली. जेजूक वळखा नासली. सायबीण वांग जाणा आसली. कित्याक म्हजी आई नोयेना वयताली. तेन्ना वयताली म्हाका एग्जामीक पास जावंक जाय म्हणून हांव नोयेनाक तिज्या कडेन वयताली. आख्खी रात तिका मागलें, कांयच जालें. दुसरे सकाळीं ती हेवनान गेली. हांवें सांगलें मागीर हांवें सगळें सोडलें. हांव खंयच वचनासली. जेन्ना म्हाका जेजूची वळख गावली तेन्ना जेजू कडेन वचून म्हाका शांती मेवली. म्हजें कामणीचें दुयेंस बरें जालें ही ताका गोवायकी हांवें सांगलें. म्हणून आमी जेजूचो पाटलाव केलो. मागीर तो ओगी रावलो. मागीर आपणाची टेस्टिमनी स्टार्ट केली. म्हण लागलो आपुणूय सगळ्याक वयतालो लग्न सांग जाय म्हणून. हे ते सगळें केल्लें म्हणटा. पूण एका अंकलान म्हणटा आपणाक पोटा येयल्लो. थंय म्हणटा हजबंड आनी वायफ बसयतालो. आपणूय म्हणटा जेजूक सांगलें आपुणूय म्हाजे बायलेक घेवन येतलो. आनी म्हणटा आपूण येयलो. आनी मागीर आपणाक दिसलें कितें म्हणून मागणें गेलो म्हाका बायल, थंयच वचपाची मेळटली. आनी जेन्ना म्हाका भयणी सांगलें न्हू तो सांगता, हांवें म्हटलें आनी हो चान्स न्हू बायलेक घेवन येता हांगला न्हू. हांव रेल्वे स्टेशनार गेली, 2 टिकेटी काडल्यो आनी सांगलें तुमकां हनुमान टिकेट दी तुमकां. आनी दोगांयकूय पोर्टार धाडली. आनी भयणीक सांगलें वयताना कांयच भिवू नाका, तो मी नवेच जावन येतलो. एज अ न्यू पर्सन ही वील कम बॅक. तशेंच जालें. ते म्हणटा आपूण मांडे ताती बीन खायना न्हू आमी थोडी वॅज डे. आपूण म्हणटा खाताली आनी तो खायना. तो म्हणटा तूं खाताय, हांवूय खाता. म्हाका सांज जालें न्हू म्हाका फोन येतालो झाडा आयज सोमार मुगो हांवेंनूय तातूंय घाल्लें. हांवें म्हणलें प्रेज गॉड. सो खरेंच जें कितें हांवें उलयलो तो मी नवेच जावन येतलो, तो मी नवेच जावन येयलो. सगळें जेजूचेंच करपाक लागलो. प्रेयराक येयनासलो मनीस प्रेयराक येवपाक लागलो. देवाचें उतर शिकोवंक लागलो. आमी लोक तुमी कोणी थोड्यांनी पळयला जाल्यार हे बीन ब्रदर रमेश आज येवंक ना. तेजो भयणी सगळो म्हणजे तो देवाच्या उतरार पयलीं कसो आसलो. पयलीं जेजूक वळखतालो लग्न जावच्या पयलीं जेजूक वळखतालो.
मागीर तो उतराक वळखालो तेन्ना तो बेगीन नवीस जालो. मागीर कांय ना, कमाल हेच करूंक जाय तें करूंक जाय कांय ना. शांतीचो घराबा जालो. जे कितें आमी मागलेलें हे अंडरस्टँडींग, लवींग, कॅरींग, नो यू जिजस, ते सगळे आतां मागीर दिश्टी पडले तेच्या जिवितान. पयलीं सो आमी भावार्थान मागणें करूंक जाय आनी भावार्थ धरूंक जाय. जें कितें आमी मागलां तेंच आमच्या जिवितांत दिश्टी पडटलें. समजता न्हू? हां, कशें आमचें जिवीत बदलूंक जाय, कोण बदलतलो आमचें जिवीत? पास्टर, देवाचें उतर परगटणार? आं, चड एकल्यारी सोयरानान येवपाक जाय आनी जिवीत बदलूंक जाय. चड एकल्यान तुजें जिवीत हांव बदलचिलां, पूण हांव तुका डायरेक्शन दिवंक शकता देवाच्या उतरा प्रमाणे. खंय देवाचें उतर कितें सांगता तें म्हाज्या वरवीं पवित्र आत्मा तुमकां दिवंक शकता. आं, तोच पवित्र आत्मा तुमकां सुटका दितलो. आमचें काम कितें? एक्चुली आमचें काम कितें जाणा, एका मनशाचें मोग करप अनकंडिशनली. ते मनीस तुका कितेंय करूं, ते मनीस तुका कितेंय करूं, तुजें नांव पिड्ड्यार करूं, आनी ते मनीस खंयसरूय वचो, तुजो कायदो ताका मोग दिवप आनी देवाचें उतर परगटप. एक हिंदू भयण आसली, खूब वर्सां पयलीं, स्टार्टींग म्हज्या जिवितांत ब्रदर जॉन्सनान येवच्या पयलीं एक वर्स पयलीं एक भयण येताली आनी ती सदांच फादर अब्रियो आहलो तेन्ना फाटल्यान बसताली. हांव तिका सदांच देवाचें उतर दिताली. ती सगळ्यो गूत आपलेंच सांगताली, सगळें देवाचीच खबर सांगताली. पूण हांव म्हाजें काम करिनासली. ती स्टॉप जावंक ना. ती येताली तेन्ना तिका फक्त मोग दिताली. ती कितेंय करूं, म्हाका तिच्या पातकाचो हिशोब दिवंक जायना. पूण हांवें तिका करूंक जाय कितें, म्हाजो कर्तव्य कितें, हांवें तिचो मोग करूंक जायो. हां, देव सांगता न्हू मोग करा एकामेकाचो. हांव मोगान तिका देवाचें उतर सांगतालें. इवन म्हाजी फ्रेंडां म्हणटाली, कित्याक तेज्या फाटल्यान तकली फोडटाय गो, ते आपल्या देवाचेच खबर सांगता. म्हाजें काम कितें, जेजूची खबर सांगप आनी मोग करप, इतलेंच. म्हाका आनी तें कांय पडलें ना. बाकीचें सगळें देव तेज्या जिवितान काम करतलो. म्हाका देवाचें काम करपाचें गरज ना. आमकां कोणाक देवाचें काम करूंक जाय, जज करूंक जाय कोणाक? देव एकलो जज करतलो म्हणटा बायबल. आमकां जज करूंक जाता? हांवें म्हणलें म्हाका जायना तें देवाची सुवात घेवं. म्हाजें काम हांव करतली आनी तेजें काम, देवाचें काम तुज्या जिवितान देवाक करूं. म्हाका देवान म्हाजेशी हाडला न्ही ताका, सो म्हाका ताका देवाची वळख दिवंक जाय. हांवें ताका बायबल दिलो आनी बायबलान कितें कितें आहा तें दाखयलें आनी जालें. मागीर म्हाजें तेजें रिलेशन, म्हणजे आमी मागीर थंय स्टॉप जालीं. तो ब्रदर ट्रान्सफर जालो, फादर. मागीर खूब दिसांनी ते मेवले, खूब म्हयन्यांनी, वर्सांनी ब्रदर जॉन्सनाच्या रिट्रीटार. तेन्ना पळयतलें तें सगळें जेजूचीच खबर. आमी कित्याक जेजू दिवंक सुवाना दुसऱ्यांक? आमी देव जाता. आमी देव जाता. भयणी हें करूं नाका, तें करूं नाका, तें आमचें काम न्हू. तें आमचें काम न्हू तांकां सांगपाचें. तांकां देवान सांगूंक जाय. हांव कितें म्हणटालें, जेजू तुवें म्हाका सांगलेलें, म्हाका तुवें सांगलां म्हणून हांवें केलां, तशें ती भयणूय तूं कितें सांगतलें ती आयकतली, हांव न्हू. आमी जेजू कित्याक लोक वखोंक पावूंक ना? आमी रूल घेवन, आमचे मनशाचे रुल्स घेवन बसल्या. जेजूचो कायदो आमी घेवन बसोंक ना. मोग करात एकामेकाचो, तसो हांवें तुमचो मोग केला. देवान आमकां जज करून मोग केला? तूं हें करूं नाका, तें करूं नाका म्हणून सांगून मोग केला? हां, जेजून केन्ना आमकां म्हटलां तुवें अशें केलां म्हणून तूं अशें जालें? हां, आमी कित्याक दुसऱ्याक जज करता? आमी आमचें कर्तव्य करपाक जाय न्हू. हां, म्हाजें कर्तव्य कितें? मोग करपाचो, जेजूचें काम दिवपाचें उतर. काम कोणाचें दुसरें तेज्या जिवितान बदलमे हाडपाचें? देवाचें काम, आमचें न्हू काम. देवाचें काम आमी करचें न्हू. तांकांच पळोवन न्ही आमचें इतली एक्शन जावन न्ही, तांकांच पळयलें म्हाका जेजू कडेन व्हरात गो. आमकां खूब जाणां म्हणटा आमकां व्हर गो, जेजूची वळख दी गो. जेजू कोण तो सांग आमकां.
जी कॉन्फरन्स क्लास घेता ती कोण म्हणून जाणा? सगळीं हिंदूच भाव भयणां घेता. 3 आसता 3:30 ते 5, 7:30 ते 9. हांव नासता तेन्ना तीच घेता देवाचें उतर. हांवें तांकां केन्नाच जज करूं ना, केन्नाच तांकां सांगलो तुमी हें करूं ना. हांव जाणा म्हजो पवित्र आत्मो तांकां सांगतलो म्हणून हांव तें काम करूंक शकना. एक भयण आसली. टायम जालो? लास्ट एक टेस्टिमनी सांगता. तेज्या भयणीचें काजार जाल्लें, लग्न जालें आनी 15 वर्सां तिका भुरगें नासलें, 14-15. ती देवाच्या उतराक जेजूच्या कपेलार मागण्यांक वयताली सदांच. आनी तिका 14 वर्सांनी चेडो जालो आनी ते दोग जाण भाव. एकलो भाव काजार जावंक नासलो, लग्न जावंक नासलो आनी तो चेडो जायना फुडें तो भाव लग्न जावंक नासलो. ताका भिरांत भितर सरली. तेचें घर वयर सकयल आसलें. ते वयर सकयल घरान व्हडल्या भावाक चेडो जालो ताका वयर उडयलो काडून आनी सकयल लग्न जावंक नासलो भाव आपूण रावलो. थोडी दीस बरो रावलो. आवय करूंक लागली. मागीर आवय सीक पडली. ते भावाचे बायले घेवन तेंचें काम करपाक लागले. ती काम करून तेजे सिरीस 10-12 वर्सां सारकी तेची सिरीस कपडे धुवप त्या देराचे सगळें काम जेवण ताका रांदप टायट ठूक ताका कितें जाय तें वॅज जाय वॅज, नॉन वॅज जाय नॉन वॅज रांदप हें सगळें काम करताली. तिका जेजूची वळख आसली. आतां 12 वर्सांनी तेजें लग्न जालें. तेजे बायलेन सगळें पळयलें तें. ती विचारूंक लागली तुका तेंच्या आदी कित्याक वयर दवरला? तुका दवरूंक जायनासलें. आनी तरी जावन तूं तेंचें काम करता. ते सासू मांयचें 12 वर्सां सिरीस केलं, मरतना एक वयलें लिक्वीड घातलो आनी ह्या देराचे तुज्या कपडे म्हाज्या घोवाचे कपडे सुद्दां उगयताले तूं ताका जेवण करून कित्याक पासत इतलें तुजें वायट करून? ती म्हणूंक लागली म्हाजें कर्तव्य हांवें केलां. हांव जेजूच्या मागणांक वयताली, म्हाका चेडो जाला आनी जेजून म्हाका कितें सांगलां तें हांवें केलां. तेंच्या पातकाचें ती फारीक पडयत. जण एकल्याचे मनाची नोंदसुकी जावंक जाय म्हणाली. आपणाक जेजून सांगलां म्हणून म्हणालें आपूण शिरीस करतलें. हांव केन्नाय वयताली न्हू म्हाजी नणन ती. हांव पळयताली इतली शिरीस करता, इतलें ताका दुखोवन सुद्दां जेजूचें उतर आसल्या शिवाय कोणा कडेन जायना. हें जातालें आसलें कोणाक वयर उडयलां सगळें आपणाक जाय म्हणून. ते वयर सरून ताका 3 टायम जेवण रांदून वाडटालें. आनी ते सासू माय 10-12 वर्सां जालीं बरीच नासतालें. मातशें बरें येता मातशें बरें येता ताका बेडीर ते बरयताले सुद्दां. ही सासू मायन ताका घरांतले भायर बसून घातलेलें. हे सगळें तिणें आतां न्यूली मॅरेज जाल्या तेणी बायलेन तेजें पयलें आनी तिका जेन्ना तेणी जेजूची खबर सांगली हांव जेजूक वळखता म्हणून हांवें जेजूक लागून तेची सेवा केला. जेजूच म्हाज्या फुड्यान येता म्हणून तेची सेवा केल्या. तिणें म्हटलें भाभी तूं जेन्ना मागणांक वयता तेन्ना म्हाकाय व्हर. कितें म्हटलें? तूं जे सुवातेर वयता थंय म्हाकाय व्हर. म्हाकाय बरें दिसता आयकूंक. आमकां कोणी म्हटलां अशें आमी जियेल्या जेजून आमकां जिवंक कितें सांगलां मोग करात. हांवें अशें कोणाचो मोग केला? म्हाका म्हणूं लागलें जाणा आपणाक तेणी सांगलें आपणाक व्हर तूं वयता थंय. कित्याक म्हटलें तेणी ते जेजूचे गूण जे तिणे आपणायले जिवितान बोगसणें दिवन मोग करून फॅमिलीचो सीम नासतना तेजे कडून कितें मेळटलें म्हणून मोग करून न्हू पूण असो मोग करून तेणी दाखयलो जेजू कोण तो. एक्चुली आमी जेजू असोच दाखोवंक जाय आमच्या कळना न्ही. मोग करून कितें मेळटलें न्हू ते वर्सा कडसून म्हाका कितें मेळटलें त्या वर्सा कडसून म्हाका बरेंपण मेळटलें म्हणून आमी करुपाक जायना. आमचो एक कायदो मोग करपाचो. जेजून आमकां कायदो दिवंक ना. सर आमी कितें करतली? जेजूची सुवात घेतली काय आमचो कायदो कितें दिला तो करतली? मोग करात एकामेकाचो आनी देवाचें उतर परगडपाचें. दोनूच आमचेशी दिलेले आसा. जज करपाक आमकां दिवंक ना. कोणाकूच जज करपाक देवान हो कायदो दिवंक ना. तूं हें करूं नाका, तूं हें करताय, तूं तें करताय म्हणून तुका जाय. देव आमकां असलें आमचें वायट घेवन बसना. तो देंवचाराची कामां. ओके कितें इसरोंक जाय कोणाक? कितें समजोंक ना? समजलें न्हू? नेक्स्ट क्लासीक क्वेश्चन आसतलो. समजला? आन्सर दिवंक जायो.
येतल्यान न्हू नेक्स्ट क्लासीक आं नेक्स्ट संडे तयार जाल्या सगळ्यांक क्वेश्चन आसतले ओके उबी रावया बी थँक्यू लॉर्ड. सुरगीच्या बाबा आमी तुका आर्का दिता आयच्या दिसा हे सोंपले देवाचें उतर आतां सोंपलें पूण आमी आयकल्यार आमकां परिक्षा आमच्या आतांच्या देवाच्या उतराची परिक्षा आमच्या जिवितांत जातली. जे उतर शिकलां ते वरवीं आनी तेच उतरान आमी आन्सर दितली आनी तेच बरेपण तें तूं जिवंक येयलां आमकां आमी आमचे उद्देशी दुसऱ्यांकूय दितली म्हणून जेजू आमी तुका आर्गा दिता. आमी आयज तुजे घोवायकी तुवें कशें जिवीत बदल्लां एका एका मनशाचें तुज्या उतरा विशीं तें आयकलां आनी तेच घोवायकी घेवन आमी जे येतली आनी आमचे फॅमिलीन आमी जायते जाणां जेजूची बोगान आनी तुज्या उतरान ओडून हाडटली. आमी तांकां कायदे दिवची ना हे संवसाराचे पूण तुजे कायदे मोग करूंक एकामेकाचो तो कायदो आमी दिवं विसरची ना. त्या पासून जेजू आमी तुका आर्गा दिता हाचे शिकवणे खातीर हांव तुका वखाणटा सगळे बरेपणा पासून. जशी आमी येयल्या तशीच आमी परत सगळीं घरा पावल्या म्हणून तुका आर्गा दिता. तुजे एंजल आमच्या भितरी आसा म्हणून तुका आर्गा दिता आनी सगळें जें कितें आमी मागोंक येयलां कितें आमकां जाय तें आदी फुडेंच आमकां तुवें दिलां म्हणून बापा आमी तुका आर्गा दिता. दिल वाजता आनी वखाणटा हे मागणें हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवांत करता. आमेन. आमेन. आनी एक फावट आमेन. आमेन. प्रेज गॉड. थाळयो मारया. आर्गां